येवकार, हांव श्वेता गांवकर, सुरवेक हेडलायन्स। बांबोळे हॉस्पिटला मुखार मेन रोडार खणून सोडल्यात फोंड। रस्तो क्रॉस करतले जाल्यार झेब्रा क्रॉसिंगय केल्ले ना मार्क। लोकांचो जीव धोक्यांत, येरादारी खात्याची पुरायेन आडनदर। गोंय सरकार म्हादयचेर ना गंभीर, राजेंद्र केरकाराचे वास्तवा कडेन बोट। परत एक फावट कर्नाटक म्हादयचो विशय हाडलो उजवाडाक। ह्या फुडें दिसचे ना पर्यटक आनी पर्यटन हांचे मदीं दलाल। दक्षिण गोंयचो SP अभिषेक दानियाचे पर्यटकांक थाकाय दिवपी उतर। प्रवासी पर्यटकांक पिडपी दलालांचेर जातली कारवाय, SPची गर्जना। आनी आतां हाच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। जोर रडटा पेज्जेक तशे रस्ते रडटात दुरुस्तेक। सरकार कितल्योय बडायो मारूं, ट्रॅफिक मळाच्यो गोंयांत भोयो भोयो जाल्यात। बांबोळे हॉस्पिटला मुखार फोंड जे तरेन कसलेच सुचोवणे विणे आनी राखणे बगर खणोन दवरल्यात ते पळयल्यार सरकार लोकांक खातीर न्हय जाल्यार फकत कंत्राटदारां खातीर काय कितें असो प्रस्न पडटा। थंयचे रस्तेच उलयतात, पळयात। हे पळया तुमी म्हाज्या फाटल्यान मेन रोडाक पळय तेणें कसो हड्डो मारून दवरलेलो आहा, फोनकूल मारून, आनी तो तसोच साडलेलो आहा। हिंगा तांकां हिंचातलो कोण ना, हे ऑथॉरिटीक हिंचातलो कोण ना। हे आतां ऑथॉरिटीचें आनी गव्हर्मेंटाचें कितें कनेक्शन आहा काय, कोणूय पडोन मर। पयलीं सद्या हिंगा आदले आहा त्या रस्त्यांक कितें सामकें पेंटींग ना, सामकें सायन बोर्ड ना, आनी वयल्यान तितून कांय जायना म्हणून हिंगा ह्यो ऑथॉरिटीन आनीक फोंडके मारून दवरलेले आहा काय, हिंगा कोण पडोन आनीक कितें जावचें कोणाक। सो हे लोकांची सेफ्टी काय आनी हे डिवेलपमेंट काय हे आतां आमी पळोवया। हो रोड फोडून फोडून केला नॅरो, आनी दुसरें म्हणल्यार ह्या रोडाक सेफ्टी कांय दवरले ना, फोणकुले मारून दवरले फोणके, पूण हिंगा सेफ्टी कांय ना। आनी इतली सेन्सिटीव प्लेस हिंगा, कोण केन्ना कसो पडत आनी हे रोड कोणाक तोपत ते कांय खबर ना। आनी हिंगा पळय आतां ते सायडीक एक रस्त्याक पेंट मारलेले ना सारके, आनी हे सायडीन आतां हे फ्लायओवराच्या फुडल्यान क्रॉसिंग आहा। सो ही आतां दोन पावल सुटयां वो GMCन सुटयां येता पळय त्यो व्हेकल्स हे सायडींतल्यान येतात गो टू मारगांव वो वास्को। आनी वो सर्वीस रोड येता तो फ्रॉम पेंजीम। आनी आतां हिंगा कितलेच दीस जाले वो एक खड्डो मारून दवरलेलो आहा। आनी हिंगा तेजी सेफ्टीक हिंगा ह्यो मारल्या त्यो बेश्टी रेबिना मारल्या। आनी जोरी तर हिंगा रातचो एक मोटरसायकल वालो तर फोनकुलान एक पडटलो तो पडटलो, पूण हे रोड लावन दवरलेले आहा ऑलमोस्ट लायक 1 मीटर। वो रोड तेंचे गोमटेक तोपपाक दवरल्या काय वो पोटाक तोपपाक दवरल्या काय हिंगा हे ऑथॉरिटीन। आनी ही आतां सेफ्टी ह्या लोकांची हिंगा, आनी लोक मोटरसायकलीन वयतले ते बरे आहा, कोण चलोन वयता पळय तेंच्या लागून हे पोटाक गोमटेक तोपोन तांकां हे कितें अपघात जावपाक दवरल्या काय। आनी हेका आतां हे ऑथॉरिटीक हिंगा हिंचातलो कोण ना, हिंगा सेफ्टी यस सायन हे काय रेबीन बेश्टी प्लास्टीक लावन दी सेफ्टी काय हे रस्त्यार वयतल्या लोकांची, स्पेशली 2 व्हिलर्स कोण आहा पळय तेंकां। आनी ही गोमेको मुखावेल्या सर्वीस रोडाची अवतिकाय। लोकांनी रस्तो हुप्पाचे जाग्यार अजून झेब्रा क्रॉसिंग बार सरंगोंक नात। हुज फादर वॉट गोस अशी टिपिकल सरकारी अधिकाऱ्यांची आनी कंत्राटदारांची वृत्ती हांगाय पळोवपाक मेळटा। लोकांनी जीव मुठीत धरूनच रस्तो क्रॉस करप। वाह रे अच्छे दिन। हे तुमी आतां पळयता GMCच्या फुडल्यान हिंगा कितलोच तेंप जालो हिंगा झेब्रा क्रॉसिंग पेंट मारलेलो ना। आनी ही मोस्ट सेन्सिटीव प्लेस, आनी हिंगा आजून झेब्रा क्रॉसिंग पेंट मारपाक हे ऑथॉरिटी कडेन गव्हर्मेंटा कडेन कांय घडना काय। सो आतां हेजेरूच हो गव्हर्मेंट सॅटिस्फाय ना हिंगा हें कोण लोकांची हेका रिस्क करून। पूण हिंगा तुमी दुसरे सायडीक पळयत जाल्यार हिंगा आनिकूय रिस्क गव्हर्मेंटान हे वाडयल्या, ऑथॉरिटीन हे वाडयलेली आहा। ही आतां GMCच्या फुडल्यानूच ऑपोजीट फ्रॉम मारगांव टू पेंजीम सर्वीस रोड सायडीक। गोवा 365 खातीर बांबोळच्यान विन्संट रोजारियो।
गोंय सरकार म्हादयचेर गंभीर ना. राजेंद्र केरकारान वास्तवाकडेन बोट दाखयलां. गोंयचो पर्यावरण मोगी केरकारान परत एक फावट कर्नाटक म्हादयचो विशय उजवाडाक हाडला. पळयात. बेळगांव जिल्ह्याचे पालकमंत्री गोविंद करंजोळ हे दिल्ली वचून जलशक्ती मंत्रालयाचे गजेंद्र शेखावत हांकां मेळ्ळे आनी म्हादय संदर्भातले जे कामकाज आसा ते आपणाक कर्नाटकाक सुरू करपाक बेगोबेग दिवचे त्या संदर्भात जे कांय गरजेचे दाखले आसा ते कर्नाटकाक अजून मेरेन मेळूंक ना. तर ते बेगोबेग मेळचे आनी मागीर जे उरिल्ले काम आसा ते पुराय जावचे ह्या नदरेंतल्यान गोविंद करंजोळ हे प्रयत्नरत आसा. कर्नाटकाचे मुखेलमंत्री जे आसा तेंच्यांनी ह्या संदर्भात केंद्र सरकारा कडेन परते यत्न केल्ले आसा. ते ह्या संदर्भात वेगवेगळ्या मंत्र्यांक मेळाले आसा. सध्या कर्नाटकान कांय दिसांनी कांय म्हयन्यांनी विधानसभाच्यो वेंचणुको जावपाच्यो आसा आनी जेन्ना जेन्ना वेंचणुको जाता तेन्ना तेन्ना कर्नाटकाक म्हादयच्या प्रश्नाची याद येता. आता सध्या लवादान म्हणजे म्हादय पाणी वाटप लवादान जो निकाल दिल्लो आसा त्या निकालानुसार कर्नाटकाक उदकाचो वांटो मेळ्ळो आसा 5.6 TMC फीट उदक आनी हे उदक व्हरपा खातीर ते कळसा भांडुरा आनी हलतरा हे 3 धरणाचे प्रकल्प जे आसा ते हातीन घेवपाचे आसा. पूण हे प्रकल्प जे आसा ते तेंच्यांनी 7.56 TMC फीट उदक जे आसा ते वळोवपा खातीर केल्ले आनी तेका लागून म्हादय पाणी वाटप लवाद जे आसा त्या लवादान तांकां स्पश्टपणान सांगलेले आसा की जो मेरेन तुम्ही नव्यान ह्या संदर्भातलो DPR जो आसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा तो आमच्या कडेन सादर करिना तो मेरेन तुमकां हो प्रकल्प जो आसा तो त्या प्रकल्पाचे कामकाज आसा ते सुरू करपाक मेळचे ना. कर्नाटकाक सध्या जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा तो सादर केल्लो आसा आनी ह्या रिपोर्टाक सेंट्रल वॉटर कमिशन जे आसा तेंच्यांनी मान्यताय दिवपाची गरज आसा आनी मागीर केंद्रीय वन पर्यावरण आनी हवामान बदल मंत्रालय जे आसा तेंच्यांनी तांकां पर्यावरणीय दाखलो जो आसा तो दिवपाक जाय आनी त्या शिवाय हो सगळो वाठार जो आसा तो राखीव जंगल क्षेत्रांत येता आनी ज्या परिसरांत कर्नाटक धरण बांदपाक सोदता तो पुराय वाठार इको सेन्सिटिव्ह झोन जो आसा म्हादय अभयारण्याचो तेतून येता आनी तेतून अशा प्रकारचे सर्वेचे काम करा. गोंय सरकारातले 8 आनी उद्देगातले 8 अशे समान वांगडी घेवन गोंय पर्यटन बोर्ड हे देशातले पयले मंडळ थारलां जे राज्यांत पर्यटन उबारपा मेरेन पर्यटनाच्या हितांत एकठांय काम करपाक उद्देग आनी सरकारा वांगडा उक्तें केलां. राज्यांतले पर्यटन मुखार व्हरपाक सरकाराची आनी उद्देगातल्या तज्ञांची मतां गरजेची. राज्यांत पर्यटन सुरक्षीत जावपाक टुरिस्ट पुलीस नियुक्त करपाची गरज पर्यटन मंत्र्यान उक्तायल्या. मुख्यमंत्री ह्या बोर्डाचो अध्यक्ष जाल्यार पर्यटन मंत्री उपाध्यक्ष जातलो अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. पळयात. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या अध्यक्षपदाखाला आयज गोंय ट्युरिझम बोर्डाची बसका जाली. GTDCचो अध्यक्ष गणेश गांवकार, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, पर्यटन भागदार आणि सरकारी अधिकारी हे बसकेत हाजीर आशिल्ले. गोंय पर्यटन मंडळ बसकेत गोंयात निवळ आणि सुरक्षित पर्यटन अनुभव दिवपा खातीर रोड मॅप मांडलो. ऐकत. Chief Minister becomes the chairman of this board. The tourism minister is the co-chairman. We have one vice chairman from the industry, and the rest of it is split between the government and the industry, which is roughly about 8 people from both sides. Equal representation given. Goa Tourism Board is the first board in the country which is opened up with industry and government working together in the interest of tourism as far as building tourism. Kidak Choti tourism contributes highest to the state in terms of GDP, and Goa is known as the most preferred destination. And ताज्या खातीर गोवा टुरिझम बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान आमचो प्रयत्न आसता इंडस्ट्रीचे व्ह्यूज घेवप, सरकाराचे विचार घेवप, ताजेर डिस्कशन करून फुडें व्हरप. Deployment of recruitment of staff and deployment of manpower for managing day-to-day administration of GTB. Goa Tourism Board is a recommendatory body and there are a lot of things that need to be done. ताज्या खातीर staff समज नासलो जाल्यार independent करपाक difficult जाता. So having the whole strength roughly to about all those sanctioned staff which we need as a permanent will be 63. आयच्या तारखेक 19 जणांचे कॉम्पोजिशन फ्रॉम GM, डेप्युटी GM, मॅनेजर, असिस्टंट मॅनेजर, सिनियर एक्झिक्युटिव्ह and executive, total coming to 19 have been finalized for the on contractual basis
for ensuring that the board operates independently to the ideas the board wants to take ahead, whether it is policy making, infrastructure and other things. Important हांगा dedicated traffic आणि policing आमकां tourist police sales जो जाय, that was being discussed with the chief minister in detail. मागीर तुमकां आमी परत सांगता, but just going by the agenda. आणि जी existing infrastructure आसा तो आमी कसो वाडोवचो, like when we are talking about North Goa, we are roughly having about 60 police only manning at different levels as far as police is concerned. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. पर्यटक आनी पर्यटन हांचे मदलो दलाल नांवाचो उपद्रवी प्राणी ह्या फुडें दिसचो ना. दक्षिण गोंयचो SP अभिषेक धानियान पर्यटकांक थाकाय दिवपी उतर दिलां. प्रवासी पर्यटकांक कसलेच तरेचे त्रास जावचे नात, तांकां पिडपी दलालांक सैल सोडचे नात. SPन गर्जना केल्या. मुरगांवां कोच ऑपरेटर आनी टॅक्सी ऑपरेटरां मदीं केस्तांव पेटिल्ल्यान क्रुजांतल्यान गोंयांत आयिल्ली अमेरिकन पर्यटकांक पयले भेटी वेळार वायट भोंवडेचो अणभव आयलो. निमाणें पर्यटकांक नमते घेवचे पडले आनी आपली गोंय भोंवडी थंयच सोडून बोटींत परतुचें पडलें. ताका लागून पर्यटनाच्या मळार खवदळ पडिल्लो. ही घडणूक परतून घडची ना. पर्यटकांक पूर्ण संरक्षण मेळटलें. आयज वास्कोचो SP अभिषेक धानियान मिडियाक सांगलें. There was some sort of miscommunication with the taxi operators as well as the tour operators. अगर उनको valid advance बताया होता तो this would have not arrived. But anyhow, given all these I would say excuses, किसी भी टूरिस्ट का harassment गोवा पुलिस बर्दाश्त नहीं करेगी. This should go very straight and clear. आपकी कम्युनिकेशन है नहीं है, टैक्सी वाला है नहीं है, टूर वाला है नहीं है, कोई भी टूरिस्ट अगर गोवा आ रहा है, गोवा इज़ नॉट जस्ट अ टूरिस्ट स्टेट, इट इज़ अ टूरिस्ट फ्रेंडली स्टेट और वो इमेज हमें कायम करनी ही है. तो irrespective of whatever the reasons are, whatever XYZ excuses which they had to make, we will ensure कि Goa is safe for tourists, is a good destination and I will welcome and Goa should be welcomed by tourists at all costs. इन सबको हमने ये भी समझाया है कि आप इन टूरिस्ट की वजह से एग्जिस्ट कर रहे हैं. अगर वो नहीं आएंगे तो ना तो आपका टैक्सी का काम चलेगा, ना आपका टूर्स का काम चलेगा. आई जस्ट मेक देम रियलाइज वेरी क्लियर इन ब्लॅक अँड व्हाईट. ते भायर आनी कांय म्हत्वाच्यो गजाली जाग्यार घालपाचो निर्णय बसकेंत घेतिल्ल्याचें SP अभिषेक धानियान मिडियाक सांगलें. देखीक खंयच्याय पर्यटकाचो कागाळ करपी कॉल आयलो जाल्यार तो PSI सकयल्या दर्ज्याचो खंयचोच अधिकारी घेवचो ना. स्वता PI घेतलो वा थंय वतलो. आयकयात. आगे जो ऑपरेशंस होंगे उसके लिए हमने स्ट्रीमलाइन करी है. इसमें सबसे पहला तो जो MPT के जो ट्रांसपोर्ट मैनेजर होते हैं, ही ऑलवेज कॉल्स अप अ मीटिंग. तो उसमें लोकल एडमिनिस्ट्रेशन और हमारे SDPO ही वुड बी इन्वॉल्व इन दैट मीटिंग सो दैट वी आर वेल अवेयर इन एडवांस कि क्या शेड्यूल रहेगा, कौन सी शिप आ रही है, कौन से उसमें पैसेंजर्स रहेंगे. उसके अलावा हमने ये जो बिजनेस इंटरेस्ट रहता है लोगों का, ऑब्वियसली अगर कोई टूरिस्ट आता है तो ही स्पेंड्स अ लॉट. इवन टैक्सीज वाले हैं उनका भी घर चलता है, उनका भी बिजनेस स्टेक्स है. टूर ऑपरेटर्स है उनका भी बिजनेस स्टेक्स है. तो उनके बिजनेसेस का ध्यान भी रखा जाएगा, बट नॉट द कॉस्ट ऑफ हेरेसमेंट ऑफ द टूरिस्ट. दैट शुड बी मेड वेरी क्लियर बाय योर चैनल टू एवरीवन दैट इंटरेस्ट, व्हाटएवर इंटरेस्ट इज देयर, इट विल नॉट बी एट द कॉस्ट ऑफ हेरेसमेंट ऑफ एनी टूरिस्ट. इसके अलावा हमने और इसमें मैकेनिज्म निकाला है. अभी एक हमने ऑर्डर भी इशू किया है जिसमें कोई भी डिस्ट्रेस कॉल, any distress call which is made by a tourist, whether he is a domestic tourist or an international tourist, it will be attended by an officer not below the rank of PSI. And if the PSI is not available, the PI will visit the spot and he will rectify and solve the problem or take it to a logical conclusion. So that would be done. I have issued an order that would be circulated to you. तशेंच सगळ्यो पर्यटन सुवातो दलाल मुक्त करतले खंय. वास्को, कोलवा, काणकोण अशा दक्षिण गोंयांतल्या दर्यावेळांचेर तशी खर मोहीमय सुरू करतले खंय. आयकयात SPक. एक स्पेशल ड्राइव, दिस इज अगेंस्ट द टाउट्स. ये टाउट की हमें काफी समस्या है और खासकर लीवर और बिजनेस आ रहा है. द टूरिस्ट एक्टिविटी इज गोइंग टू इंक्रीज स्पेशली इन द कोस्टल लाइन. तो हमारे साउथ का अगर मैं बात करूँ तो वास्को पूरा, वरना, कोलवा एंड कानकोना, यहाँ पर हमारा स्पेशल ड्राइव अंडर द सुपरविजन ऑफ PI एंड ओवरऑल सुपरविजन ऑफ SDPO वी वुड बी कंडक्टिंग अगेंस्ट द टाउट.
गिट आउट्स किसी के भी हों, चाहे वो रेस्टोरेंट के हैं, चाहे वो शैक के हैं, चाहे होटल के हैं, चाहे रिजॉर्ट के हैं, चाहे इंडिविजुअल है, वी आर गोइंग टू टेक लीगल एक्शन एंड वी आर गोइंग टू रिमूव देम आउट ऑफ सर्कुलेशन सो दैट हॅरेसमेंट ऑफ टुरिस्ट इज नॉट डन. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गोंयची संस्कृती तिगोवन दवरतात ती आमची नाटकां, लोककला आनी तियात्रां. आमची कोंकणी भास तियात्राच्या माध्यमांतल्यान मुखार व्हरपाक जाय. गोंयचे तियात्र फुडें व्हरपाक तियात्र अकादमीचें मानधन वाडोवचें अशी मागणी मुख्यमंत्र्या कडेन करतलो. आदलो आमदार चर्चिल आलेमावान सांगलें. पळयात. गोंय तियात्र अकादमी आणि रवींद्र भवन मडगांव हांच्या जोड पालवान तियात्राच्या मळार आजीवन योगदान दिवपी लेजंडरी तियात्रिस्टांचो बिरेस्तारा मडगांवच्या रवींद्र भवनात तियात्र पुरस्कार 2022 भेटोवन भोवमान केलो. ह्या वेळार चर्चिल उलयतालो. शर्मिला फर्नांडीस हजर आशिल्ली. मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान आमकां हाचे आदीं तेंको दिला. आता ताणें तियात्रिस्टांचें मानधन वाडोवचें अशें चर्चिलान मुख्यमंत्र्या कडेन मागलें. आयकात ताका. हांवें प्रमोद सावंताक सांगलें म्हाका एक पावटी चान्स दी. एक म्हजो मनीस ताका हांव एक तियात्र अकादमीकाचो उद्देश करपाक सोदतां. म्हाका तुमी ना म्हणूं नाका. आनी तेमी म्हज्या उतराक बाब मिनीनाथ बांदार अध्यक्ष केलो हे अकादमीचो. हांवें ताका सांगलें जे आदीं कोणेच करूंक ना तितलें काम म्हाका करपाक दिवपाक जाय ताका. तरी तुमी पयशे म्हाका सुबेज दिया आनी तो जायते करून दाखयतलो. आनी तेमी म्हाका दिसता वर्साक 1 करोड तरी तुमकां येता वा येना? येता. आनी येता तो आज जावन सोंपलो म्हजो इश्ट बाब मारियो आनी बाब मिनी ताच्या फाटल्यान आतां बाब शेकोर. हेणी इतल्या तियात्राचे सत्कार आनी इतल्या तियात्रांक तेणी पळय केला आनी करीत आहा हें आदी जावंक ना. हाजे आमचे असेंब्लीन तरी 40 आमदार आहा. जाल्यार 40 आमदार जाल्यार एकूच मनशाक लागून जाल्यार. त्या दिसाक आमचो आदलो मुखेलमंत्री बरो मनीस तो भाऊसाहेब बांदेडकार आनी चिंतलें त्या टायमाचेर जे मोठे मोठे मनीस बारीक लोकांक भितर घेयना आनी ते आपल्याच्यान चोवपाक जाय म्हणून ताणें तें महाराष्ट्रांत घालून केलें. गोंयचो इतिहास सांगपी ओपिनियन पोलाचे कांतार म्हणपी फामिलीचोय भोवमान करचो असो उलो चर्चिलान तियात्र अकादमीक मारलो. आयकात. फूल माथ्यार मारलें आनी जे टायमाचेर एक मनशान एक तियात्रिस्टान जे कांतार घडलें ओपिनियन पोलाचेर हांव मागतां कला अकादमीचे आमचे तियात्र अकादमीचे अध्यक्षाक बाब मिनीनाथ आनी शेकोराक आनी वांगड्यान जे फॅमिलीक तुमी व्हडलो सत्कार करपाक जाय. कारण ते कांतार नको कोणाच्या लागीं आसा जाल्यार ते कांताराचे हिस्ट्री गोंयची आसा. आतांच्या तरणाट्यांनी वेगवेगळ्या कलांच्या माध्यमांतल्यान कोंकणी भास मुखार व्हरची. जायते फामाद तियात्रिस्टांनी तियात्राच्या मळार देख दिणो वावर केला. पूण सद्याक तांकां बरी जीण जगतले जाल्यार सरकारा कडल्यान फावो ते पेन्शन मेळना अशें सत्कार मुर्ती तियात्रिस्ट जोकीम जुजे फर्नांडीसान सांगलें. आयकात. आयज जायते कलाकार जायते तरणाटे भुरगे तरणाटी चेडवां कलाकार कशीं आमच्या मदें आयज माचयेर दिश्टी पडटा. म्हजी एकूच विनंती ह्या कलाकारां कडेन जशी आमची कोंकणी मायभास आयज फकत इगर्जांनी आनी तियात्रिस्टांच माचयेरूच आमकां जायती अशी आयकूंक येता आनी दिश्टी पडटा अशी दिसून येता. म्हण हांव मागतां एकवली ही कला चलयता आसतनाच कोंकणी आमची मायभास सांबाळून तजवीज करची आनी कोंकणी आमची फुडें वचची. म्हाका उगडास आसा कोंकणीचे चळवळीन कोंकणी राजभास जावच्या टायमार आमी अशे नारे नाचयताले. कोंकणी बरोय कोंकणी उलोय कोंकणी बरोय कोंकणींतल्यान सरकार चलय. हांव म्हणना कोंकणींतल्यान सरकार चलय म्हूण पूण हांव म्हणटा
कोंकणी बरोय, कोंकणी उलय आणि गोंयकार कोण फुलय. मिलिंद बांदार म्हजो इश्ट. आमी जायत्या वर्सां पासून सांगाताकूच जेल्यात, सांगाताकूच रावल्यात, सांगाताकूच आसतात. तेच परी म्हजो आनीक एक इश्ट सुगोद दे सांता क्रूज. हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी हांव चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या तियात्रिस्तांचो एक धीर आनी आदार म्हजो गुरू. आनी तियात्रीस केन्ना तियात्रीस होंडान पडटा कोणाक कितें जाता जाल्यार पयलो तो पावपी तो जावन आसता आमच्या सगळ्यांचो मोगाचो तियात्रिस्तांचे बाब चेची लागेमा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. मडगांवच्या श्रीकृष्ण देवस्थानान घडोवन हाडिल्ली पयली अखिल गोंय आमदार श्री पावर लिफ्टिंग सर्त 17 आनी 18 डिसेंबराक मडगांवांत जातली. ही सर्त फकत गोंयच्या खेळगड्यांक उक्ती आसतली. गोंयच्या तरणाट्यांक चालना दिवपाची आस्त आशिल्ली ही पॉवर लिफ्टिंग सर्त राज्यांतले सगळ्या दादले आनी बायलां खेळगड्यां खातीर उक्ती आसतली. दादल्यांचो वजन वर्ग 59, 66, 74, 83, 93, 105 आनी ताचे वयर आसा. जाल्यार बायलांचो वजन वर्ग 47, 57 आनी 59 किला वयर आसतलो. आयकात. ही आता इमिजिएट 17 तारखेक जातली. बरे तरेन प्लॅनिंग केला. हो विचार कित्याक गोंयच्या भुरग्यांक खूब उमेद आसा, ऑपॉर्च्युनिटी कमी आसा. सो आमी खंयच फाटल्यान रावचे ना की बाबा भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची न्ही. हांवें पळयलां हांव स्वता जिमान वचपी भुरग्यांक भरपूर आवड आसा पूण ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. सो थ्रू दीस ऑर्गनायझेशन वी वॉन्ट टू प्रोमोट पावर लिफ्टिंग. आनी आनीक तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार फेब्रुवारी म्हयन्यान आमी वेस्टर्न झोन आमी गोवा पावर लिफ्टिंग अँड स्पोर्ट्स असोसिएशन आमी आमची कमिटी वेस्टर्न झोन ज्या झोनान 6 स्टेट्स येतात इन गोवा वी आर प्लॅनिंग टू ऑर्गनायज चॅम्पियनशीप which will include 6 states which is called West Zone. फेब्रुवारीन मोठ्या प्रमाणाचेर आमी एक चॅम्पियनशीप करपाचे आसा. 2018 आमी आनाफोताचेर बॉडी बिल्डिंगाचे केल्ले अशेंच मोठ्या प्रमाणाचेर. सो ताका आमकां बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. सो ह्या फाटी मातशें दुसऱ्या भुरग्यांक प्रमोट करपा खातीर आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक प्रमोट करपा खातीर आनी ह्या फाटी आमी पावर लिफ्टिंगाचें करपा ठरयलें. आनी तांणी इलेक्शन कार्ड बी कंपल्सरी केला सो दॅट गोंयच्या भुरग्यांकूच मेळपा जाय चान्स आपले टॅलंट दाखोवपाचें. ना जाल्यार भायल्या भुरग्यांक मागीर ते वेस्ट झोनाचेर करतात तेन्ना तांकां तेन्ना दे कॅन शो देअर टॅलंट. सो दिस टायम इट इज मेनली फॉर गोवन स्टुडंट, गोवन बॉयज अँड गर्ल्स. 66, 74, 83, 93, 105 and 105+ अबाव कॅटेगरीज अश्यो 7 कॅटेगरीज आमी दवरल्या. फाटल्या फाटी आमी 6 दवरलेली पण भुरग्यांचे पार्टिसिपेशन्स आनी हे पळोवन आमी आतां कॅटेगरीज ह्या फाटी वाडयल्ली आसा. तशीच वुमन्साची 47, 57, 69 आनी 69+ ह्यो तेंच्यो 4 कॅटेगरीज आसतल्यो. सो ईच कॅटेगरीन आमी 3 प्रायज दवरलेले आसा. कॅश प्रायज, ट्रॉफी आनी सर्टिफिकेट, मेडल आनी सर्टिफिकेट. आनी अपार्ट फ्रॉम दीस हेंच्या भितर स्ट्रॉंगस्ट मॅन आनी स्ट्रॉंगस्ट वुमन्स आसतले. ते बेंच प्रेस, डेड आनी स्कॉट्साचें कॉम्बिनेशन करून काडटा. तेकाय आमी व्हडली ट्रॉफी आनी कॅश प्रायज दवरलेले आसा. अपार्ट फ्रॉम दॅट स्ट्रॉंगस्ट बेंच, स्ट्रॉंगस्ट स्कॉट आनी स्ट्रॉंगस्ट डेडलिफ्ट दवरला आमी. ऑफ ऑल ते कॉमन फॉर ऑल बॉयज अँड गर्ल्स. तेतूनय आमी सेपरेट इंडिविज्युअल प्रायजीस दवरलेले आसा. सो 17 तारखेक आमचे ऑफिशियल वेईंग आसतले 8 ते 10 पर्यंत आनी तेज्या उपरांत कॉम्पिटिशन स्टार्ट जातले. आनी 17 तारखेक ज्यो कॅटेगरीज आसतल्यो त्यो मेन कॅटेगरीज 59, 66, 74 and 83 आनी वुमन्साच्यो 47 and 57 कॅटेगरीज ह्यो 17 तारखेक आमी करतले. आनी नेक्स्ट डे 18 तारखेक मेन्स कॅटेगरी 93, 105 आनी 105+ आसतली अबाव आनी वुमन्स 69 and 69 and अबाव आसतली. सो ही सेकंड डे आमची आसतली आनी तेतून तांकां आमी लंच दितले. ऑर्गनायझेशन केल्लें आसा तें ओन्ली फॉर गोवन एथलीट्स. आमी खुबशे पळयतात हांगा की भायले येवन हांगा खेळून वता. तेज्या खातीर आमी ह्या फाटी इलेक्शन कार्ड कंपल्सरी केल्लें आसा फॉर ऑल दी एथलीट्स. जो कोणूय पार्टिसिपेट करता तेणें आपलें इलेक्शन कार्ड घेवन येवचें
आनी जर तो बिलो 18 आसा जाल्यार खंयच्याय इन्स्टिट्यूशन किंवा कॉलेज कार्ड तेणी कॅरी करपाचें. 500 रुपीज एंट्री फी आसा तांकां. आनी हेतूंतल्यान आमी जानेवारीन नॅशनल्स आसा, वी आर एफिलिएटेड टू इंडियन पावर लिफ्टर्स फेडरेशन, आनी तेतून जानेवारीन नॅशनल्स आसा विशाखापट्टणम. तेतून बेस्ट परफॉर्मन्स वायज सिलेक्शन आमी करतले. कॅटेगरी वायज करचे ना, बट परफॉर्मन्स वायज करतले, बिकॉज सिन्स इट इज अ नॅशनल चॅम्पियनशीप. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. आयज मळब नितळ मेकळें उरतलें. बरें वत पडलां, वातावरणय सुकें उरतलें. तापमान 33 डिग्री सेल्सियसा मेरेन उरूं येता, जाल्यार उणें तापमान 22 डिग्री सेल्सियस मेरेन पावूं येता. नुस्तेमारी करपाक दर्यांत वचपी बोटवाल्यांक शिटकावणी आसा. वेगवान वाऱ्या बरोबर तांकां सामनो करचो पडटलो, सांबाळून. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.